गोंयांत दर दिसा मायग्रंट्साचें प्रमाण वाडत आसा आनी तांचेर सरकारचें कसलेंच नियंत्रण ना, तांचेर कसलेंच बंधन ना। गोंयांत कितले मायग्रंट्स आसा हांची सरकार दरबारीक कसलीच नोंद ना। हाका लागून गोंयांत चोरीचें प्रमाण वाडत आसा। आज बेतलभाटी हांगा भर दिवसा एका बंगल्यांत चोरी करपाचो प्रयत्न फसलो। चोर दार फोडपाच्या प्रयत्नांत आसतना शेजाऱ्यांनी हो आवाज आयकलो। तेन्ना शेजाऱ्यान जेन्ना बोवाळ घातलो तेन्ना हांणी थंयसरल्यान पळ काडलो। सगळो प्रकार दारा कडेन लायिल्ल्या CCTV कॅमेरांतल्यान कॅप्चर जाल्ले कडेन आसा। सरकार आनी सरकारची पोलीस यंत्रणा आतां हाचेर कारवाय करतली की हे चोर पळोवन तेंच्या गांवां वयतले हाचेर गोंयकारांची नजर आसा। असल्यो ह्यो चोऱ्यो जाता तितले बेगीन थांबपाक जाय। गोंयांत मायग्रंट्साचें प्रमाण जें वाडटा हें खंय तरी बेगीन थांबपाक जाय अशी मागणी गोंयकारां कडल्यान जायत आसा। तरी आसतना सरकार खंय तरी हेजेर नजराआड करता, ताका लागून हो चोरीचें प्रमाण वाडत आसा। पळयात तरी CCTV कॅमेरांत कितें कॅप्चर जालां तें आनी हेंकाय पळया। हे जावन आसा चोर।